हालेलुया. देवा मुखार आमी रावतना सदांच हास्ती मुखां म्हणा आमची आसूंक जाय, वय या ना. आणि ही खुशालकाय घेऊन सगळे आम्ही सांगता मेळया, सांगता गायन करूया. देव तो अब्राम असो, देव इसाक असो, देव जाकोब असो आणि सर्गा संसार असो, सर्गा संसार असो, तो देव कोण? मोजो. आणि म्हणल्यार कितें? अब्रामाक इसाकाक जाकोबाक मेळ्ळी ती बेसांव आतां तुजी आनी म्हजी वांटून घेवया, आमी घेवया, एकामेकाक दिवया. तयार आसात? Abramaso, Dev Isakaso, Dev Jacobaso, Sarga Sonsaraso, Dev Abramaso, Dev Isakaso, Dev Jacobaso, Sarga To Dev Moso, Arituzo To Dev Moso, Arituzo. कितें तरी गोडशें बरें रुचीचें हांव खायन जाल्यार आनी मिठ्यो मारून खायन जाल्यार तूं म्हणटलोय म्हाकाय दी पळया. तुमी म्हजो म्हणा तशें कोणूच तुमचे लागीं जेजू मागचो ना. आनी तुमी दिता न्हय म्हणटलें तूं काच दवर, कित्याक तुजें तोंड काळें करून तूं म्हाका दिताय. तोंड काळें करून दिल्लें तें कोण घेतलो? कोणूच ना. इल्लें हांसून इल्लें नासून. तयार आसात? देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो म्हणटाना आमी हात वयर काडून ताळयो मारया. जाता तितले व्हडल्यान आमचो ताळयो आयकूंक जाय. जातलें? आणि ते उपरांत सर्गा संसार असो, सर्गा संसार असो, तो देव मोजो. व्हडा खुशालकाय. तो देव मोजो. हरदे पडोन सांगा, तो देव मोजो. आणि रेडी? अरे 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 जेवंकूच नान दिसता म्हाका. भाव भयणां म्हजीं तयार आसात? Dev Isakaso, Dev Jacobaso, Sarga Sonsaraso, Dev Abramaso, Dev Jacobaso, Sarga To Dev Moso, Anituzo To Dev Moso, Anituzo Sorgon Israela आमकां दिता पातकी मनशां कितें म्हणटात? सोडवण दिली इस्रायेलाक आमकां दिता पातकी मनशां. सोडवण कोणाचें न्हू? मग ऐकात ऐकात ऐकात. सोडवण कोणाक? सोडवण कोणाक? म्हाका दिसलें इंग्लिशान आसल्यांक म्हणून. तुमचें तोंड पळयतना कळना न्ही सोडवण तुमकां म्हणून. केन्ना मेळटली तुमकां सोडवण? शुक्रारा दिसा? आता जाल्यार आता मेळटा म्हणून गायन करात न्हय. तयार आसात? ओ तयार आसात? हात वयर काडूया. सोडवण दिली इस्रायेलाक सोडवण दिली आमकां दिता सोडवण दिली इस्रायेलाक आमकां दिता पातकी मनशां. सोडवण दिली इस्रायेलाक आमकां दिता. स्तुती करूया सर्वे इस्पो
Dev Isakaso, Dev Jacobaso Sarga, Dev Abramaso, Dev Jacobaso Sarga, To Dev Moso Anituso, To Dev Moso Anituso, To Dev Moso Anituso, To Dev Moso Anituso. सगळीले हसून इले नासून खुशी नसण्याचे तोंड पडूया. कारण असा संतोष पावूंक नासून देवा मुखार ताणे आमचो उडास काडला. वोट बेसावनी तो आमकां व्हरता. वय काय ना आयकूंक ना म्हाका. वय काय ना देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सर्गा देव अब्रामाचो देव जाकोबाचो सर्गा तो देव मोसो आनी तुजो तो देव कितें तो देव मोसो आनी तुजो तो देव आनी तुजो. भाऊ भयणांनो एकामेकाचे तोंड पळयात. कोण दुखी आसा तांकां सोन्याची खुशालकाय दियात. Dev Abramaso, Dev Isakaso, Dev Jacobaso Sarga, Dev Abramaso, Dev Jacobaso Sarga, To Dev Moso Ani Tuzo, To Dev Moso Ani Tuzo, Rusulo Dev Amka Posta, Bosso Dev Amka Rakta Kide, Rusulo Dev, Bosso Dev, Stuti Koruya, Service Pora, Wakanuya, Adoria Deva Kide, Wakanuya, Adoria Deva, Rusulo Dev Amka Posta, Bosso Dev Amka Rakta, Bosso Dev, Rusulo Dev Amka Posta, Bosso Dev Amka Rakta, Bosso Dev, Stuti Koruya, Service Pora, Wakanuya, Adoria Deva, Service Pora, Wakanuya, Adoria Deva, Dev Abramaso, Dev Jacobaso Sarga Sonsaraso, Dev Abramaso, Dev Jacobaso Sarga Sonsaraso, To Dev Ani Tuzo, To Dev Moso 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 Ani Tuzo. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळी तोंड उक्ते करात भाव भयणांनो. सांता तितल्या वटल्यान देवाची स्तुती करात. Hallelujah, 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 hallelujah.
सगळी तोंड उक्ते करून बोबाट मारून देवाची स्तुती करूया. बोबाट मारून देवाची स्तुती. हालेलुया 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 हालेलुया. Jesus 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 हालेलुया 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 हालेलुया. तोंड उक्ते कर मुझे पाव बहीण. तोंड उक्ते कर. साता तिथल्या वडिलांनी देवाची स्तुती कर. बोबाट मारून देवाची स्तुती कर. हालेलुया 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 हालेलुया. Dei Abramaso, Dei Isaacaso, Dei Jacobaso sarga. Dei Abramaso, Dei Jacobaso sarga. Oh Dei Moso, oh Dei Moso, oh Dei Moso, oh Dei Moso, Dei Abramaso, Dei, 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 oh Dei Moso, oh Dei Anituso, oh Dei Moso Anituso, oh Dei Moso Anituso. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाळ बाबा, तू आमकां पळोवणी दिताय कुटुंबान जिवंक आनी कुटुंबाचे जिणे वरवीं तू आमकां भाग्यवंतपणाचे वाटेर चलूंक आपयताय. सुमिया, आयज आमकां आदार दी. तुझे उतराच्या आदारान हेच भाग्यवंतपणाचे वाटेर चलूंक कुटुंबाचे जिवीत जिवंक तू आमकां आदार दी. मोगाळ माये माग आमचे पासत. नमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जे थाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव सपूत जेसू. भाग्यवंती मारी देवाची माये अंबप्यां खातीर विनोती खोर आतान आमच्या मनांच्या बळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जे थाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आनी सदैवचे गुश्चें फळ जेसू. भाग्यवंती मारी देवाची माये अम्माबापयां खातीर विनोती खोर आतान आमच्या मनांच्या बळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जे थाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आनी सदैवचे गुश्चें फळ जेसू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये अम्माबापयां खातीर विनोती खोर आतान आमच्या मनांच्या बळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी आतां आनी सदांच सदां आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या बाबळीनो, देवाच्या उतरान आमकां ही घडणी मेळटा. जुवांच्या शुभ वर्तमानान 4व्या स्वरांत जेजू थंयसर सामारियाच्या गांवांत एका बांयचे देगेर बसून आसतना आमी सगळ्यांनी जायती पावटी आयकल्ली खबर. पूण जेजू हे ओस्तरे सामारितान ओस्तरे लागीं उलयता आनी उलयता उलयता जेजून तिका जिव्या उदकाची खबर केली. जेजून म्हळें, म्हजे लागीं जें उदक आहा हें उदक तूं पियशी जाल्यार तुका आनी तान लागची ना. तेन्ना ती ओस्तरी म्हणटा, म्हाका हें पिवंक दी आनी हें पियेल्यार म्हाका आनी परत हे बांयचे देगेर येवचें पडचें ना. म्हाका येवन परत परत उदक काडचें गरज पडचें ना. तूं म्हाका फकत हें उदक पिवंक दी. तेन्ना
जेजून तिका जापाप दिलो, वच तुझ्या गोरकाराक आपय आनी मागीर ये. तुका जिविताचे उदक जाय हांव दिवंक तयार आसा, पूण वचसान तुझ्या गोरकाराक आपय आनी यो, मागीर हांव तुका उदक दितलो. मोगाच्या बाबडीनो, आमच्या कुटुंबाचेर देवान खेरीत एक आशीर्वाद दिल्लो आसा. कित्याक जेन्ना देवान मनशा कुळाक रचली, दादलो आनी बायल तांकां रचले आनी देवान म्हळें एक दादल्याक एक सुरो रावप हें बरें न्हय. ताका लागून हांव एक सांगाती रचतलो, आनी जें देवान एकठांय केलां तें मनशान दोशी करूं नये. जें देवान एकठांय केलां, उत्पत्तीचें पुस्तक 1:26-27-27-28 बोल, देवान मनशा कुळाक आपल्या सारक्याची, आपल्या रुपाची ताणें रचली. आनी मागीर देवाचें उतर दुसऱ्या वेसरून म्हणटा, देवान आमकां दादलो आनी बायल रचली, आनी मागीर देवान आमकां एकठांय केली. कुटुंब देवाची येवजण, कुटुंब मनशाची येवजण न्हय. मनशाक जाय ते प्रमाणे जिवंक येवजण मनशा कुळाची न्हय, पूण ही देवान घडलेली, देवान स्थापलेली ही येवजण, देवान काडलेली ही संस्था एके भाशेन. आनी मोगाच्या बाबडीनो, आमी हें जिवंक शकता फकत जेन्ना ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेता. देवाचें उतर आमकां सांगता की देवाचें उतर आमकां हडप. जेजू म्हणटा, जो कोण म्हजें उतर आयकता, माथेवाच्या शुभवर्तमानांत 7व्या वेसुरान, जो कोण म्हजें उतर आयकता आनी हे उतरा प्रमाणे चलता, तो खोडपार आपलें घर बांदता. खोडपार आपलें घर बांदता. म्हज्या भाव भयणीनो, आमी आमचें कुटुंब स्थापलें तेन्ना, वो देवान स्थापलें तेन्ना आपलें उतर दिवन साक्रामेंता वरवीं देवान आमचें कुटुंब ह्या खोडपार बांदून हाडलां. पूण हे खोडपार बांदून उरोंक तें उतरा प्रमाणे आमी चलची गरज. तें उतर एक पावटी आयकोन तें उतर आमचें खोडपार तें घर, तें आमचो घोराबो, आमचें कुटुंब उरचें ना. पूण तें कुटुंब जर उरोंक जाय, कुटुंब जर हे खोडपा उरोंक जाय, तें दिसा दिसपोटी हें उतर आयकुचें, तें उतर पाळचें आनी तें उतरा प्रमाणे चलचें, तेन्ना की आमचें कुटुंब ह्या खोडपार बांदून येतलें. म्हज्या बाबडीनो, आयज आमी संवसाराचेर नदर मारली जाल्यार कितलींशीं कुटुंबां आयज तुटून पडल्यात. कितलेशे कुटुंबान अविस्वाशीपण, कितलेशे कुटुंबान घोव एके वाटेन आहा, बायल दुसरे वाटेन आहा, भुरगीं आनी खंयचे वाटेन आहात. कित्याक काय? एकवट दिता देव, एकवट हाडटा देव. ताका लागून जेन्ना काजराचो साक्रामेंत जोडलो, काजराच्या साक्रामेंता वेळार आमकां अशें सांगलेलें, फकत 2 जाण न्हय, पूण 3 जाणांचो एकवट. एक दादलो एके वस्तूर एक भास दिता जे ताच्यान करूंक जायना, पूण देवा सांगाती तें करूंक शकता. एक वस्तुरी आपल्या घोवाक वा एका दादल्याक भास दिता जे ती करूंक शकना, पूण देवा सांगाती तिच्यान तें करूंक जाता. आयज देवाक जेन्ना आमी कुशून काडला, घोव बायलां मदें एकवट उरोंक भोव आगोड. शकना. कित्याक? त्या कुटुंबाचो एकवट हाडपाचो जण म्हळ्यार देव. देव कित्याक वस्तुरी आनी दादल्या मदें खूब अंतर आहा. वस्तुरी दुसऱ्या कुटुंबांतली, दादलो दुसऱ्या कुटुंबांतलो, जेन्ना दुसरे परंपरे प्रमाणे ती जियेल्यात, दुसरे प्रमाणे चाली प्रमाणे ती जियेल्यात, ती जेन्ना एका घरांत रावतात तेन्ना ही सगळी दुस्पोट भितर सरता. पूण जेन्ना देव जाणे हे वस्तुरीकूय रचला, ह्या देवान जाणे ह्या दादल्याकूय रचला, तो जेन्ना तांकां एकठांय करता, तांचे मदें जी अंतर आहा, त्या अंतरा वरवीं ती भाग्यवंतपणाचे वाटेर चलूंक शकतात. कित्याक? देव ह्या अंतरा वरवीं तांचे भितर तांचो एकवट वाडयता. मोगाच्या बाबडीनो, जेन्ना
देवान मनशा कुडाक कुटुंबान एकठांय केली. पयलो हुकूम, मनशाक दिल्लो पयलो हुकूम देवाच्या उतरांतलो आसलो, चोडात आनी वाडात. चोडात आनी वाडात आनी आख्ख्या संवसाराचेर दोनीपण चलयात. पूण आयज कुटुंबाचेर नदर मारल्यार मोगाच्या बाबडीनो, आयज जायत्या कुटुंबान थोडी जाणां म्हणटात आमकां भुरग्यांचें देणें नाकात. थोडी जाणां म्हणटात आमकां एकूच भुरगें पुरो. थोडी जाणां म्हणटात भुरग्यांक सांबाळूप व्हडलो भार. आनी थोडी जाणां म्हणटात की भुरग्यांक आयज काल चड म्हारग जाला, ताका लागून शिकोवप ही तांकां आनी कितें दिवंक चडलें म्हारग देखून आमकां भुरगीं उणी. पूण म्हज्या भाव भयणीनो, आमी जिवीत येवपाक आडकोळ घालता तेन्ना आमी कुशालकाय येवपाक आमी कशें मागूंक जाता. म्हाका जर जिवीत नाका देवातावन, हांव देवातावन कुशालकाय कसो आवडूंक शकता काय? म्हाका देवातावन फकत कुशालकाय जाय, पूण म्हाका देवातावन येता तें जिवीत म्हाका नाका. हें कशें जावंक शकता? हे हातून एक व्हडलें खावटें पडलां आमच्या जिविताचे चालीन आनी आमच्या जिविताच्या आवंड्यान. हें केन्ना चलचें ना मोगाच्या बाबडीनो. जायत्या कुटुंबांनी आयज कुशालकाय ना, सुफळाय ना, शांती ना. कित्याक तांणी जिविताक आडकोळ घातल्या. जिविताक आडकोळ घातल्या. जिवीत येवपाक, जिवीत देवान येवपाक ताणें आडकोळ घातल्या. हालींच एका रेतीरान आयकतालो, फादर एंटनीन सांगलेली खबर. तो म्हणटालो एक मनीस आयलो मागण्यांक, एकलोच ताका पूत आनी ताची पूत काजारी, पुताक सून आहा. आनी तो म्हणपा लागलो रोडटा, चलोंक जायना, व्हीलचॅराचेर आसा, चड रोडटा. कित्याक रोडटा? कित्याक तो म्हणटा ही ताजी सून ताजी बिलकुल परामूस करिना, बिलकुल ताका आदार दिना आनी रोडटा, एकलीच सून. तेन्ना फादरीन मागणें केलें आनी हाका विचारलें तुका कितलीं भुरगीं? तो म्हणपा लागलो एकूच. तेन्ना फादरीन ताका सांगलें पूण देव सांगता तुका हांवें 4 भुरगीं दिल्लीं, तुका 4 दिल्लीं भुरगीं. तो रडोंक लागलो. ताणें म्हणलें हांवें 3 गोरपाट केले. दोतोर तो ताणें चिंतलें हांव एकाच भुरग्याक बरे भाशेन वाडयतलो, पूण देवान तेन्ना म्हणलें हांव जाणो आसलो तुका 4 भुरग्यांची गरज पडटली, तूं जाणटो जातोच तुका सांबाळूंक. पूण मनशांक आमकां फुडें दिसना, आमकां इतलेंच दिसता, आमकां दिसता ते प्रमाणे आमी निच्यो घेता आनी मागीर आमी रडटा. पूण म्हज्या भावा म्हज्या भयणी, आयज सर्वेस्पर देव तुका आनी म्हाका विचारता, आमी कोणाचेर आमची कुटुंबां बांदता काय? कोणाच्या उतराचेर आमी हे कुटुंब आमी बांदता? आमची कुटुंबां जर आमी देवाच्या उतराचेर आमी बांदून हाडटा जाल्यार ही आमची खोडपार बांदलेली जातली. पूण आमी ह्या संवसाराचे चाली प्रमाणे, संवसाराचे येवजणे प्रमाणे, टीव्हीचेर आमकां दिसता ते प्रमाणे आनी खंयसर आमी कितें आयकता ते प्रमाणे आमची कुटुंबां आमी जर बांदता जाल्यार आमची कुटुंबां आमी बुनियाद आमची ती उरची ना. कित्याक ती आमी रेवेर बांदता आनी रेवेर बांदलेली सगळीं घरां एका ना एका दिसाक जेन्ना मोड येता, जेन्ना वादळ येता, जेन्ना संकश्ट येता, जेन्ना दूख येता, ते सगळें कोसळून पडटलें. कित्याक म्हज्या भावा म्हज्या भयणी, ताका बुनियाद सारकी ना. रेवेर बांदलेले घर उरचें ना. तर आयज जशें जेजून त्या सामारितान वस्तुरेक म्हळें, जुवांवच्या शिववर्धमानान 4थ्या अवेस्वरान, वच तुज्या घरकाराक घे आनी यो, तुका जिवें उदोक जाय, हांव तुका दिवंक तयार. गो ब्रिंग युअर हस्बंड एंड कम बॅक. वच तुज्या घरकाराक घेवन यो, मागीर हांव तुका जिविताचें उदोक दितलो. आयज म्हज्या भयणी म्हज्या भावा म्हज्या भुरग्यांनो, म्हज्या आवय बापायनो, सर्वेस्पर देव म्हणटा तुका जिविताचें उदोक जर जाय, कुटुंबाक घेवन यो.
तुझ्या घोरकाराक घेवन यो, तुझे बायलेक घेवन यो, तुझ्या भुरग्यांक घेवन यो, तुवें भायर आयले ते जाणट्यावय घेवन यो, तुवें आजिलान घातल्या त्या जाणट्या बापायक घेवन यो, तुझ्या शापायक शामायक तुवें किकोन तूं करताय तांकां घेवन यो. तुका जिवें उदोक जाय. You want living water? I'm ready to give living water. Come with your family. तुझ्या घोरकाराक घेवन यो. Bring your husband and come back, Jesus said. जेजू म्हळे तुझ्या घोरकाराक घे आनी यो मुजेशी आनी हांव तुका दितलो. तर मोगाच्या बाबडीनो, आयज सर्वेस्पर देव आमकां म्हणटा, हांवें तुमकां कुटुंबां दिल्यांत आनी पवित्र तिगोर्ज मातेची दोतोर आमकां शिकयता की एक घोव आनी बायल, that marriage, the primary reason for marriage is procreation. आणि दुसरे म्हळ्यार the good of the spouses. म्हणजे भुरग्यांचे देणे उत्पन्न करूंक पयले हेतू काजराचो. दुसरे म्हळ्यार घोव बायलाचे बरेपण. कातोल्क फिरगोजेची दोतोन. तर आयज आमकां जेन्ना पवित्र कातोल्क सभा हे शिकयता तेन्ना, देवाची उतर ही आमकां शिकयता तेन्ना आमची कुटुंबां मोगाच्या बाबडीनो ह्या उतराचेर, हे पवित्र सभेच्या शिकवणेचेर आमी बांदून हाडुया. आनी हाचेर आमी बांदून हाडटा तेन्ना आमची कुटुंबां थीर उरतली. वादळ येतले, कोश्ट येतले, संकोश्ट येतलो, त्रास येतले, पूण आमची कुटुंबां देवाच्या आदरान, आंकवार मरेचे विनोतेन ही कुटुंबां थिरासोणान चलतली, थीर उरतली. ह्या वेळार आमी मागणें करुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाळ बापा, आमची कुटुंबां तुज्या हातान घालता. आख्खें कुटुंब घेवन आयज तुजे मुखार हांव येता. हें म्हजें कुटुंब तूं चलय. म्हजेच वस्तुंगी हें म्हज्यान चलोवंक जायना. सोम्या तूं म्हाका पाव, म्हज्या आदाराक पाव. मोगाळ माये, माग म्हज्या पासत, माग आमच्या पासत. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जे थंय आसा, उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये, आम्हा बापयां खातीर विनोती खोर, आथान आमच्या मरणांच्या बळार. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सौम्याची धनिया देवाची, स्तुती कर रायाची, रायाची रायाची. स्तुती कर सौम्याची धनिया देवाची, स्तुती कर रायाची, रायाची रायाची. कळते जाय देंबेर पोडा देवाच्या मुखार, ताळ्यो पेटा हात बारा होडा संतोषान. कळते जाय देंबेर पोडा देवाच्या मुखार, ताळ्यो पेटाय हात बारा होडा संतोषान. प्रणाम करा, नमन करा सर्गींच्या बापाक, गायन करा, उल्हास करा रायांच्या रायाक. प्रणाम करा, नमन करा सर्गींच्या बापाक, गायन करा, उल्हास करा रायाच्या रायाक. स्तुती कर सौम्याची धनिया देवाची, स्तुती कर रायाची, रायाची रायाची. स्तुती कर सौम्याची धनिया देवाची, स्तुती कर रायाची, रायाची रायाची. हालेलुया, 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 हालेलुया. मुझ्या जेजू, मुझ्या जेजू, मुझ्या जेजू, मुझ्या जेजू. मुझ्या सौम्या, मुझ्या सौम्या, मुझ्या सौम्या, मुझ्या सौम्या.
देवाची धन्या देवाची स्तुती कर रायाची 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 स्तुती कर सौम्याची धन्या देवाची स्तुती कर रायाची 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 कळते जाय दिंबर पोळा देवाच्या मुखार ताळ्यो पेटा हात उभार थोडा संतोषान कळते जाय दिंबर पोळा देवाच्या मुखार ताळ्यो पेटा हात उभार थोडा संतोषान प्रणाम करा नमन करा सर्गींच्या बापाक गायन करा उल्हास करा रायाच्या रायाक प्रणाम करा नमन करा सर्गींच्या बापाक गायन करा उल्हास करा रायाच्या रायाक हालेलुया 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 सौम्या जेजू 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 ताली पडून सौम्या जेजू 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 हालेलुया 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 या वेळार आमचो सोमी आमचो देव सगळ्यांचो रोचणार आमच्या सामकाराक आसा या वेळार मान बागोवन या दुनिया देवाक आमी नमस्कार करूया पळे सोर पदवीदार देव आमच्या मुखार आसा याच देवान आमकां रोचल्यांत याच देवान आमकां या संवसारांत एक आपोवणें दिलां ताका वळखूंक ताजो मोग करूंक ताजी चाकरी करूंक आनी सासनांक ताच्या सांगाती रावूंक तर आयज या दुनिया देवान ओरंबाक जेन्ना मनशांक रोचली दादल्याक आनी बायलेक ताणें रोचली तेन्ना या दुनिया देवान तांकां लग्नाच्या संस्कारान एकठांय केली तो देव आमच्या मुखार आसा दुनिया जेजू ओरंबाक तूं आसलोय कित्याक तूं थोर देवाचें आनी ह्या उतरा वरवीं सगळें बापान रोचलें उतरा वरवीं सगळें बापान ह्या संवसारांत रोचून घालें आनी उतरा वरवीं बापान म्हळें मनशान एकलो रावलेलें बरें न्हय ताका एक आदारी एक सांगाती हांव रोचतलो त्याच उतरान म्हणजे तुजे वरवीं सोम्या सोम्या जेजू तुवें आदारी रोचली मनशाक आनी कुटुंबान एकठांय केली सोम्या तुवें आनी तुवें सांगलें चोडात आनी वाडात आख्या संवसाराचेर दोनीपण चलयात अशें तुवें म्हळें पूण सोम्या आयज जेन्ना आमी ह्या संवसाराचेर नदर मारता तेन्ना सोम्या आमच्या कुटुंबाची परिस्थिती कितें आयज
आयज आमी एकवटान रावचे सुवातेर आयज आमी दोशी जाल्या आयज गो बायला एकवटान जिवचे सुवातेर दोन दुसरे वाटेन चलता सोमिया आमकां तुवें सांगले भुरग्यांची देणे संवसारांत उत्पन्न कर तुवें दिल्ले ते प्रमाणे तूं दिताय ते प्रमाणे तुज्या येवजणे प्रमाणे पूण सोमिया तुज्यो येवजण्यो आमी बंद केल्यो एफेसकारांक बरली चीट 3:14 वोळ म्हणटा ह्या खातीर हांव म्हज्यो दिमी मोठ्ठा दोर बाप्पा मुखार कित्याक सगळीं कुटुंबां संवसारांत तशें स्वर्गार तुजे थावन आपले नांव घेतात सोमिया सोमिया म्हजें कुटुंबाचें नांव तुवें दिलां सोमिया पूण ह्या नांवाक हांवें बोश्टायलां सोमिया म्हजें कुटुंबाचें नांव तुजे थावन म्हाका मेळ्ळां सोमिया पूण आयज तुजें नांव हांवें चिकलान उडयलां साक्रामेंत जोडून सोमिया तुवें म्हाका एकठांय केलें म्हज्या सांगात्या बराबर आयज म्हजे कुटुंबान सगळें तरेचें काळोख भितर सरलां भुरगीं आपापल्याची वाद्याची जाल्यांत म्हजो घोव म्हजी बायल आपापले वाटेन चलतात आयज संवसाराची लोट मारून म्हज्या कुटुंबान काळोख भितर सरला ओ विस्वाशीपण खरे देवाक मानचे सुवातेर खुड्ड्या देवांची पुजा फोट मारप तोरेचे वायट सोयेक लोपदप हे सगळें सोमिया आमच्या कुटुंबान आयज आसा पूण आयज आमी तुजेशी येता आमकां आनी कोण आसा सोमिया तुज्या विणे आमकां आनी कोण आसा दुनिया आयज आमी तुजेशी येता तुजेर सोमिया हांव पात येता सोमिया आयज तुजेशी आयला हे म्हजें कुटुंबाक घेवन हांव तुजेशी येता जें कुटुंब तुवें स्थापलें तुवें मनशाक आदामाक न्हिदूंक घातलोय ताजी कुशींतली बोर काडली आनी तुवें एवेक रोचले आनी एवेक आदामा सांगाता एकवटान दवरले तेच भाशेन सोमिया तूं जेन्ना कुर्सार उमकळटालोय तुजी कूस वितली तुजी कूस उक्ती केली आनी तातूंतल्यान उदक आनी रगत व्हांवलें आनी त्या खुर्सा मुळी उबी आसली ती नोवी एवा आमची आवय आंकुवार मारिया ताचे वरवीं तुवें आमकां शिकयलें कशे तरेन आमची कुटुंबां परत बांदची कशे तरेन आमची कुटुंबां नव्यान स्थापची तुज्या नांवार आदारलोली आयज सोमिया तुजेर हांव पात येता तुजेर हांव पात येता फकत तुजेर हांव पात येता हे म्हजें कुटुंब नव्यान बांदूंक हे म्हजें कुटुंब परत तुज्या मुखार उबें करूंक Jésus mogala Oi Somia tujeer haw paat yeta tujeer haw paat yeta Jésus mogala Oi dunia haw tujeer paat yeta कष्टांचे मोडे म्हजे आयल्या वेळा Jesus
सोमिया तुझेर हांव पातता म्हज्या कुटुंबाक घेवन येता जेजू मोगाळा तुझ्या पांयसरशी सोमिया तुझेर हांव पातता कश्टाच्या वेळार जेजू मोगाळा कश्टांची मोडे म्हजे आयल्या वेळार तुझेर हांव पातता जेजू मोगाळा रोडटा ते तुझे पोरजेक फळे सोमिया तुझे ओय सोमिया तूच म्हजो इश्ट तुझ्या वेळे म्हाका खोण ना सोमिया गरजे म्हाका पावचो तूं म्हजो ओय सोमिया इस मोगाचो हर एक गरजे म्हाका पावचो तुजेर हांव पातता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातता जेजू मोगाळा आमी तयार जावया कश्टांचे मोडे आमच्या कुटुंबाक घेवन आमच्या कुटुंबाचेर आशीर्वाद घेवन तुझेर हांव पातता जेजू मोगाळा पळया जेजूचें नांव जेजू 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 हालेलुया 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 जेजूचे नाव पळय जेजूचे नाव पळय हालेलुया हालेलुया हालेलुया